गॅसीचो विषय तडीक लागना. जायते कडेन सामान्य लोकांक बरेच हाल सोंसचे पडटा. नेटवर्काची समस्या हे समस्येत आनीक भर घालता. केपें कंझ्युमर सोसायटीक कुडचडे गॅस वितरणात समस्या निर्माण जाल्या. फाटले 3 दीस नेटवर्क नाशिल्ल्यान तांच्या वाहनात माल भरूंक ना. तांनी ओटीपी नासतना सिलेंडर दिल्यात खंय. सोसायटी संचालक ह्या विशयाचेर चर्चा करपाक कुणय उद्देग प्लांटात आयिल्लो. पळयात. आमची जी सोसायटी इश्ट केपें कंझ्युमर सोसायटी कुडचडे आमकां 3 स्टिकां लागता, म्हणजे केपें, सावर्डे आनी पिल्ला. आनी आमची सुरळीत चलताले आनी तशें हें ना, लोकांक वेवस्थीत मेळटालें. पूण हालीं कितें जालें की तेणें ओटीपी आनी बुकींग केले शिवाय सिलिंडर दिनाक म्हटलेलें. त्या बरोबर आमची जे पिल्ला जी आसा ते पिल्ला लायनी आमकां हें मेळना, तुगेलो टावर नासल्या कारणान तांकां रेंज मेळना. आनी त्या खातीर आमी ते सांगता ते बुकींग ते आमी बुकींग करताले. अशें करून आमगेले 580 सुमार बुकींग नासतना हांगा ओटीपी नासतना ते आमचे एडिशन जालें. त्या प्रमाणे तेणें आमचे हांगा ब्लॉक केलें म्हणटकीर आमी तांकां सांगलें आमकां एक दिया आनी आमी तुमचें तें क्लियर करता. पूण 2-3 दीस जाले आमी शेनवारा गाडी आशिल्ली आमचे प्लांटाचेर आनी आमी तांकां रिक्वेस्ट केलें, पूण तेणी आमकां धाडूंकच ना. तुमचे पयलीं हें करा, वेवस्थीत करा आनी मागीर तुमी हांगसरल्यान तुमकां सिलिंडर आसा ते बुकींग मेळटा म्हणून. त्या प्रमाणे आमी आज परत आयले आनी तांकां सांगलें, रिक्वेस्ट केलो की बाबा रे अशें लोकांचे काल पासून बोवाळ जाला की सिलिंडर मेळना, कारण घेतल्या तेणी दोदून घेतल्या पूण बाकीचे जे आसा तांकां मेळोंकूच ना. कारण ल्हान भुरगीं आसा, आवय तेंची भुरगीं आसा, तांकां दूद तापय जाल्यार मेळना. खेड्यांत तुका कितें जाता, राजेर रांदपाक मेळटा पूण शहरांत कितें करतलो तूं. त्या प्रमाणे आमी तांकां रिक्वेस्ट केलो. तेन्ना तेणें आमकां सांगलें की तुमचें आमचो गुदांव आमी चॅक करता, जेणे आसता तुमी नाका म्हणून. पूण आमी सांगलें ताका गुदांव वचून चॅक करा. तेणे गुदांव आमी सगळो चॅक केलो, आमचे ते सिलिंडर दवरता आनी तितून कांयच ना. आतां एस्टिमेट काडून आज तेणी सांगलां की आमी आजच्यान एक लोड आमी दिता म्हणून. लोकांक म्हाजी इथे विनंती आसा की आमी जे सिलिंडर आसता आमचे जे हें आसतना आमी कोणा दिनासतना रावले ना. आमी स्वता गाडयेर भोंवून आमचे जो वायस चेअरमॅन आसा आपली गाडी चलोवन पसून आमी लोकां कडेन आमचो हें डिलिव्हरी केलेलें आसा. त्या लोकांक इतली रिक्वेस्ट आसा की आमी जितले आमकां येता सिलिंडर त्या प्रमाणे आमी घरान लोकांच्या पावयतले. आनी तेणी मात फक्त आपलो जो मोबायलाचेर मेसेज येता आनी बूक दाखल शिवाय तांकां आमी सिलिंडर दिवपा ना. कारण खूब फावटी जालां ते ओटीपी जे आसा ती डुप्लिकेट ओटीपी दाखोवन आमच्या ड्रायव्हरां कडेन तेणी सिलिंडर घेतलेलें आसा. ते हेजे फुडें जावपा ना आनी लोकांक थोडे दीस मातशे त्रास काडचे पडटले. हे थोड्या दिवसां भितर ते टोटली लोकांक घरपोच सिलिंडर पावतले अशी हांव लोकांची कळकळीची विनंती करता. लोकांनी मोर्चा हें तें काडून कांयच उपयोग जावपा ना. आमी वेवस्थीत आनी तेणें आमकां आश्वासन दिलां आमी फालच्यान तुमकां एक लोड आमी दिता म्हणून. नेटूच नाल्या तूं ओटीपी कशी येतली. पूण तेंच आमी तांकां सांगलें, तर गोव्हर्मेंटान तर अशें हें काडलेलो कायदो काडलेलो तर थंय टावर बसोवचे आशिल्ले. ते टावर बसल्या कारणान हें मेळना. ते आतां कितें करता, ज्या जाग्यार हें मेळटा तुका रेंज मेळटा त्या जाग्यार हें करता, बुकींग करता. आनी बुकींग केल्ल्या कारणान तेंचे मोबायल आसता ते खेडेगांवचे, ते भुरगे आसा ते वयता आनी जाणटी बायले आसता. मग तांकां आमी दिना आसताले. ते म्हणटा नंबर भरून दिता आनी आमकां जेणे घेता म्हणून आमी विश्वासाचेर घेताले. पूण हेजे फुडें तशें जावपा ना. जेन्ना मोबायलाचेर मेसेज येतली आनी बूक आसा बुकाची आमी डिटेल भरतले. आज ते 16 तारखे भरले म्हयन्यान तेणें एक बुकींग करचें पडटलो. त्या प्रमाणे आमी तशें करून दितले. जेन्ना 500 आसले तेन्ना आमी सांगलें डायरेक्टरांक हांकां ड्रायव्हरांक हेजे फुडें तुमी एक पसून तुमी हें करपाचें ना. तरी आसतना अशें तशें करून परत 100 जाले. आमी ड्रायव्हरांक रिक्वेस्ट करून आमी 100 रुपया परत हें जालें. म्हणजे 100 ओटीपी हें बुकींग नासतना लोकांनी घेतले. म्हणून आतां स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिला, जर हेजे फुडें एक पसून सिलिंडर असो जातलो जाल्यार तांकां आमी तेंचेर फायन घालतले. कित्याक त्यांनी सांगलां कितें तुमकां फायन पडटली. आतां फायन थोडी लोकां खातीर आमकां ती फायन भरचीच पडटली हेजे फुडें, कळ्ळें न्ही. तेंचे आमी कंपनीचे केन्ना आमचे ते सुरळीत आसलेले आमकां हे त्रास जायनाशिल्ले. सगळे सिलिंडर आसा आमचे 400 सिलिंडर आसा. 400 सिलिंडर आता तुम्ही म्हणता सायड इन्स्पेक्शन करून गेला जाल्यार तुम्ही तुमच्याकडे ते आसा ते गोदाम आमचे खाली आसा. खाली आसा. तांकां एकच विशय म्हणजे आमी ओटीपी बुकींग करनासतना आमी सिलिंडर दिलो. पूण हितून आमची चूक ना, डायरेक्टरांची कांय चूक ना. जेन्ना ड्रायव्हर वता त्या ड्रायव्हरान आतां 1 वर्साचें तांकां आमी असलें स्ट्रिक्टली हें दिलें नासलें न्ही. आनी पयलीं कशें जातालें की आमकां लोड ना म्हणून ते आमकां घाल म्हणटाले, कशें करून घाल म्हणटाले. ओटीपी अशें हें ना जालें पूण घाला तुमी वरातून लोड. आनी आतां कितें जालें, अकस्मात हेजे शॉर्टकट ना प्रमाणे हेणें आमकां सामकें धाडेर धरलें. आनी आमकां जाय आमकां दिसा 2 वयताले पूण आमकां तो 1 पसून मेळना. आमकां आतां व्हरतात आमी 2 दिसांनी आमी 1 लोड मेळटा. 2 दिसांनी आमकां 16,000 लोक
16,000 आमचे कस्टमर आसा. 16,000 कस्टमर 2 दिसांनी एकदा आमकां ते पावना. तरी आसतना आमी ते 10-20 ते दिता आमचे इंडी दिता हॉटेला खातीर, त्या पसून आमी सुरळीत लोकांक पावयता. अशी गजाल न्ही की आमी सिलिंडर आसतना पण ब्लॅकान दिलाय ना तूं कोणी दाखयता तुमी दाखोवचे आमकां तो आमी ब्लॅकान दिलाय म्हणून अशें केन्ना कदापीच जावपा ना. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी ओंकार देशप्रभू.